सो गायज अकस्मात एक प्लॅन झाला आमचा. आम्ही आता न्हू सावयवेरें वयतात. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज आसा फ्रायडे आनी आयज न्हू आमगेर खूब सोयरी येवपा आसा. कितली म्हाकाय खबर ना सारकी, आनी ती बीन येवपाची आसा बॉम्बेच्यान पुण्यांतल्यान. म्हाजे काकाले चेडूं एंड आत्याली चेडवां दोग जाणां. सो म्हाकाय सारकी खबर ना कोण कोण येवपाची ती. आनी ती खंय आतां सुटल्या दिसता येवपाक. आनी आयज आमगेर जेवणां आसतली ती. आनी आतां ती मेन येयल्या कितें खूब वर्सान येयल्या ती. आनी हांवूय तांकां मेळना लग्ना कडेन दोग तीग जाणांक मेळ्ळें, उरलेली कोण मेळनाशिल्ली म्हाका. सो ती आतां खूब वर्सान आमगेर येता. आनी जेवणाक आमगेर आसतली. आनी पयलीं ती देवळान वयतली. ती येयल्या देवाक हांगा मंगेशी माड्डोळांनी कोवळ्या वयतली खंय. सो तेंचो कुळ देव जो आसा हांगा आसा शांतादुर्गा कोवळ्या. सो थंय वचपा आसा. मागीर ती आमगेर येतली जेवणाक. सो कितें सांगलां म्हाका, हांवें व्हडलेशें कांय करूं ना. सद्या एकट्याक खंय एकटो शिवराक आसा दिसता. सो ताका लागून हांवें दाळ केल्या. आनी आतां वयता हांव नुस्तें हाडपाक, नुस्तें घेवन येता. आनी आत्याच्या चेडवाचो न्हू बर्थडे आसा. सो ताका एक सरप्रायज दिवया म्हटलें. सो येतना मे बी केक घेवन येतलें हांव. पळोवया टायम मेळटा तसो. आनी पळोवया कशें कितें जाता तें. सो व्लॉग कंटिन्यू पळोवया आनी एन्जॉय करा व्लॉग. दवरता व्हरोन. चल काकी फुड्यान तुगे बाटली नाका उदकाची वर. असं उदक काकी गे हे ना दिसता रे. हा उल्लू पण आता The dreamy cakes, fresh and delicious. सो गायज हांव पावलां खांडेपारा. एंड हें न्हू म्हाज्या फ्रेंडाचें शॉप आसा, केक शॉप. सो आयज म्हटलें फ्रेंडाच्या केक शॉपा वयल्यान केक व्हरोया. आनी एक फावट येयला हांवें, बरो लागता, टेस्टी करता तें सामकें. सो मुद्दम जर कोणी हांगा लागीं आसत जाल्यार विजीट करपाक शकता. द ड्रिमी केक्स म्हणून शॉप आसा पंचायती कडेन खांडेपारा. सो मुद्दम विजीट करा, टेस्टी आसता केक. आनी खूब तरांचे कितें कितें कप केक सुद्दां आसता. पयर फाटल्या दिसांनी अयंशाक हांवें हाडलेले, मिन्स हजबंड घेवन येयल्ले हांगासरल्यान कप केक्स. ते सुद्दां खूब डिलिशियस आशिल्ले. सो ट्राय करा हांगासरले. केन्ना येत जाल्यार तुमी हांगा खांडेपारा बीन जाल्यार खांडेपारची खूब जाणां म्हाजे व्लॉग्स पळयता. सो तुमी सुद्दां हांगा विजीट करपाक शकता. जर तुमचे कितें बर्थडे बीन कितें आसत जाल्यार हांगासरल्यान मुद्दम केक व्हरा आनी ट्राय करा. खंय ना येता बाबूकूच घेवन येता मागीर. बरें बरें. पावलें हांव घरा आनी फटाफट आतां शीत करून काडटा. आनी बांगड्याची कडी, तांकां मच्छी जाय, मच्छी फ्राय. सो ती न्हू बॉम्बे बीन ती अशी म्हणटा मच्छी, नुस्तें म्हणना ती मासे अशें कितें तरी म्हणटा, पूण मच्छी म्हणटा. मच्छी म्हणून खबर आसा म्हाका, कित्याक ती पयर तेणी कॉल केल्लो तेन्ना सांगलेलें तेणी मच्छी खाता म्हणून. हांवें तांकां विचारलें नुस्तें खाता. त्या दीस ती खायना. एक्चुअली ती येवपा आशिल्ली थर्सडे, बट कित्याक लागून तरी प्रॉब्लम जालो आनी ती आयज येतली फ्रायडे. सो आयज खाता खंय ती देवळान बीन भोंवोन येतली मागीर. आनी मागीर ती हांगा येतली जेवपाक. सो फटाफट करून काडटा. आनी खिरूय बीन करपाक हांवें ड्राय फ्रुट्स हाडल्या आनी शेवयो आसाक. आनी दुदा पॅकेट घेवन येयलां दुदाचें. सो दूद बीन तापयता आनी मागीर करता. कशी जाता ती पळोवया आतां. म्हाका कोणी अशी येयली म्हणटकीर म्हाका हें जाता, कितें म्हणटा एंग्जायटी. आनी अयंश आसा काकीगेर, मिन्स नेबरागेर दवरून येयलां. गेल्लें हांव एकटेंच, कित्याक हायवे न्हू म्हाकाच भंय दिसता पयलीं हायवेचेर गाडी चलोवपाक. हांव केन्ना चडशें तेवटेन व्हरत ना खांडेपारा बीन. हांव वचत जाल्यार माड्डोळा आनी फोंडा दोन कडेन इतलेंच वयता. आनी खंय पयस अशें बायक घेवन वचना. सो खांडेपारा ताका लागून ताका हांव हांगा दवरून गेल्लें. आनी सामानूय बीन आशिल्लें भरपूर. आनी फायनली जेवण सगळें रेडी जाल्लें आसा म्हाजें. फक्त न्हू फीश फ्राय करपाचें उरलां, तें बीन मॅरिनेट करपाक दवरलां. आनी शीतूय केलें रोखडेंच. एक जालें आतां, कितलें येतलें खबर ना. कॉल केल्यार कॉल लागना, नेटवर्क ना तांकां. आनी शीत केलां, कडी केल्या बांगड्याची, दाळ केल्या आनी तिसऱ्यो आसा तिसऱ्यो केल्या. आनी आतां फीश फ्राय करपाची उरला. बांगडे आनी सुंगटां हाडल्या.
सो पळोवया आतां लायट दुसता हांव तव्यार घालपाक वयतालें दुसत लायट गेली हांव इंडक्शनाचेर करता न्हू चडशें इंडक्शनाचेरूच करता आमी सो पळयता आतां लायट केन्ना येता ती जेवलें हांव वाट पळोवन पळोवन कॉल केल्लो सो एकदाचो कॉल लागलो तांकां आनी ती कोवळ्या सावन सुटल्या खंय आतां परत आतां ती हांगा मंगेशी येतली माड्डो येतली मागीर ती आमगेर येतली आतां अडेच जालें सद्या आनी हांवें कांय न्हिदयलो मातसो मागीर ती येतकीर उठयतलें व्हेरी व्हेरी टेस्टी पण मस्त मस्त काकी किती वाटू सांग बांगड्या कडी तुमकां कितें जाय जालें शीत वाडू इल्लें शीत वाडटा काय हे न्हू सगळींची सोयरी येयली आमगेर न्हू तेणी सांगलेलें 1-2 म्हटल्यार पावतली आनी ती पावली कितली आतां 4 जाली 4 न्हू 4:30 5 जाली आनी आतां ती पावली आनी आतां जेवता सगळीं आनी सगळ्यांक म्हाजें जेवण आवडलें खंय खूब सगळें हांवेंच केल्लें हे म्हाजे काकाचे चेडू खूब दिसांनी खूब वर्सांनी पयले ही सुद्दां हेंकां सुद्दां हे म्हाज्या आत्याचे चेडू हे म्हाज्या आत्याचे चेडू हे काकाचे चेडू हे म्हाजी काकी पुण्यांतली आनी हो तन्मय म्हाज्या काकाच्या चेडवाचो चेडो आनी हो ड्रायव्हर घेवन येयल्या ती अहो किती दिले रे थँक्यू म्हण अहो किती किती हाडलं रे यांच्या घे आनी किती दी आदी आवयस आणि एक गिफ्ट येले पळय सकल दवर आणि हे मस्त आवडलं मला इथे एकदम फ्री वाटत अयांचा रे चल थंय राव चल अयांशी चल केक कट करपा खाया सगळी कट करून सो गायज अकस्मात एक प्लॅन जालो आमचो आमी आतां न्हू सावयवेरें वयतात अनंत टेम्पल दाखोवपा तेंकां कित्याक ती खूब वर्सांनी न्हू तेंकां अशें कितें तरी पळोवपाचें आशिल्लें खंय सो आतां म्हणल्यार सावयवेरें बेस्ट न्हू सगळ्यांच्यांनी बेस्ट टेम्पल अनंत टेम्पल आनी मागीर आमी फाटले दिसांनी गेल्ले ते पयला आसतले तुमी ते कसले ते म्हाका याद ना महादेवाचें टेम्पल पळोवपाक सावयवेरें फुडें वळवय सो ते एक दाखयता तेंकां आनी फट्ट करून येता आमी आतां 5:30 जाली ऑलरेडी आनी खूब गरमी आतां पावस पडटलो कसो दिसता इतलो काळोख जाला सद्या शेण पळय गायज आमी पावली सावयवेरें अनंत टेम्पल ए धांव नाका रील घातलेली रील फोटो वचपा मेळटा जाल्यार पळोवया पांय पड दोदू आसा भितर हा तुम्ही फोटो टाकलेला का ना कुठे गेले काय माहिती कुठल्या देवाला हे पळय हांगा पळय कितले हे आसा पळय हो जालें तुगे चालू हे खंयची हेजी उदळ येतली उदक चला चला चला
सो आता आमी नेक्स्ट टेम्पल वयता आतां पळोवपाक महादेवाचे. हांगा जालें पळोवन आतां फोटोग्राफी विजुअल चालू आसा कोण कोणाची पळया फोटोग्राफी चालू आसा. चप्पल काढ रे. आणि चालू मानू कोणाला बोलतो मारू? सो गायज आमची सोयरी सगळी गेली आपापल्या घरा आणि मज्जा येयली आयज खूब खूब वर्सान अशी मेळ्ळें तांकां. ती अशी मेळत ना ती म्हटल्यार बॉम्बे पुणा अशी फास्ट लायफ आमचे भशेन गांवांतल्या भशेन न्हू. ती सकाळीं उठली कामाक गेली अशें. सो आनी ती खूब तेंपान अशी ती सुटी मुद्दम स्पेशल सुटी घेवन ती देवळां भोंवपाक लागून येयल्ली कवळ्या मागीर मंगेशी मार्दोळा बी. सो तशी ती आमगेर येयली. सो खूब बरें दिसलें. मागीर आत्याच्या चेडवाचो बर्थडे आशिल्लो आयज. सो तेजो बर्थडे आमी सेलिब्रेट केलो. हांवें केक हाडलो तुमी पयला आसतलो आनी ड्रिमी केक्साचो इतलो बेस्ट केक मुद्दम जर तुमी खंय लागीं फोंडा नाजाल्यार खांडेपार बीन आसत न्हू जाल्यार मुद्दम थंयचो केक ऑर्डर करा आनी पळया इतलो टेस्टी आशिल्लो न्हू. सगळ्यांक आवडलो केक. तो आमकां न्हू अयांशाक म्हाका गिफ्ट मेळ्ळा. मागीर आमकां शगून दिला. सो दाखयता तुमकां कितें गिफ्ट दिला तें. आत्याल्या चेडवान अयांशा काकाल्या चेडवान हाडलें. म्हाज्या काकाल्या चेडवान ताका कपडे हाडल्या. आनी म्हाका पळोवया कितें हाडलां तें. म्हाज्या आत्याल्या चेडवान हाडलां म्हाका कितें तरी. पळोवया कितें आसा ते. कपडे जे आसा अयांशाक हाडल्या म्हाज्या काकाल्या चेडवान. बरें दिसता कपडे. कलर अयांशा कडेन नाशिल्लो हो कलर टी शर्टाचो. अयांश तुका आवडले रे कपडे? बस हांगा. आवडले? बस रे हांगा सकयल बस रे. कपडे आवडले तुका? या फोडुया मरे आतां. हितून कितें आसा तें पळोवया. हें पळया गिफ्ट म्हाका खूब लायक जालें हें गिफ्ट. चोवाय ती चोवाय देवाची चोवाय. पार्ट कसो बारीकसो क्यूटसो. हें पळया हेका स्टँड आसा 4. पळया अयांशाक शगून येयल्या 2 म्हाज्या आत्याल्या चेडवा कडल्यान. हय आनी हे म्हाका एक शगून. हो म्हाका आत्याल्या चेडवा कडल्यान. आयज कितले शगून कितलो दिला तो सांगा तुमकां. कित्याक फॅमिलीन कलेश जातलो मागीर. कित्याक ती आनी खूब कडेन भोंवपाक वयतली न्हू. सो म्हाका इतले दिले तितले दिले तशें जावपा नाका. सो तें सांगून तुमकां पूण आमकां दोगांकूय शगून दिला. सो थँक्यू सो मच. आनी आयचो व्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका. मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. बाय बाय. तूं नाका आतां दाखोव नाका कितले ते. कितें करतो पयशांचे सांग. पयशां कितें करतलो तो पयशांचे? हय कित्याक ते